बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तान कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 30 तारीख निमाणो दीस, सद्याकाळचो 26वो हप्तो. सान जेरोम एक याजक आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे स्मरण आमी करता. जो कोण पवित्र पुस्तक नेणा तो देवाकच नेणा म्हणून सांगलेले ह्या सान जेरोमानच. पवित्र पुस्तक लातिनाक तर्जुमो केल्लोय सान जेरोमान. तर आता आयच्या नियाळा खातीर देवाचें उतर वाचून कितें संदेश आसा तें समजूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, ह्या मुखल्या दिसांनी 5 दिसांनी आमी जोबाच्या पुस्तकांतली वाचपां हांगसर नियाळतल्या. पयले वाचपांत जोबाच्या पुस्तकांतली वाचपां आमकां वाचूंक मेळटात. अपुर्बायेचें पुस्तक आमी समजूंक प्रयत्न करया. वाचच्या पयलें मोठव्यान ह्या पुस्तकाची जाणवाय आमी समजूंक प्रयत्न करया. तेन्ना आमकां वाचपां वाचूंक सुलभ जातलें. जोबाचें पुस्तक विश्व साहित्यांतल्या श्रेष्ठ पुस्तकां पैकी एक म्हूण नांवाडला. पूण ताचो लेखक कोण म्हणून आमी नेणाव. तांतल्या केंद्र व्यक्तीच्या नांवान आमी तें वळखता. हें पुस्तक कोणें बरयलां म्हूण आमकां गोत्त ना. ह्या पुस्तकाचो केंद्र व्यक्ती जावन आसा जोब. त्या देखून ह्या पुस्तकाक आमी जोब म्हणलें नांव दिलां. आतां कोण हो व्यक्ती जोब? जोब एक भक्तिवंत आनी नितीवंत मनीस. भरपूर ग्रेस्तकाय ताका आसली, पूण अचानक विघ्ना वयर विघ्न ताचेर येतात. आपलें धनदिरवें आनी आपली भुरगींबाळां तो होगडायता. एक भिरांकूळ पिडेन तो वळवळटा आनी खंती दुखून ताचें काळीज विरता. तरी तो देवाचेर विश्वास सांडिना. हें आमी आईच्या वाचपांत समजूंक प्रयत्न करतल्या. मुखार ताचे तेग इश्ट ताका बुजोवंक आयले. तेन्ना जोब निरपराधी आसलेल्या आपणाचेर कश्ट कित्याक आयले म्हणून विचारता. आपूण जल्मलो त्या दिसाचेर तो शिराप घालता आनी आपणे जिवोवचे प्रास मरचें बरें म्हूण सांगता. तेन्ना एक लांब संवाद उपजता आनी पारंपरीक चिंतपाचेर अवलंबून जोबाचेर आयिल्ल्या कश्टांक ताणें केल्लें पातकच कारण आनी ताणें तें रोडोवंक जाय म्हणून ताचे इश्ट ताका सांगतात. आमी जाल्यार तशेंच करता न्ही. कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी चिंताव हाका आमचें पातकच कारण म्हूण. तशेंच हाचे इश्टी सांगतात ताका. तांची जाप ताका समाधान करिना. तो देवाचीच जाप विचारता. देव ताच्या सवालाक जाप दिना. तरी देवान आपले अपरिमीत जाणवाये आनी पदवे विशीं सांगली उतरां जोबाक समाधान दितात. आता हे मोठव्यान ह्या पुस्तकांत कितें सकळ वाचूंक मेळटा तें आमी समजून घेतलें. आता एक होमवर्क कशें ह्या सगळ्या हप्त्यांत जोबाचें पुस्तक तुमी वाचूंक प्रयत्न करा. कितले अध्याय आसात? 40 आनी 2, 42 चॅप्टर्स. आता जर तुमी हे होमवर्क करूंक तयार आसात जाल्यार ह्या पुस्तकांत कसले वांटे फांटे आसात म्हणून हांव तुमकां सांगता. सो त्या प्रमाणे तुमकां वाचूंक सुलभ जाता. जोबाच्या पुस्तकाचे गद्य रूपान दिल्ले भाग
एका देखी बोंतू भक्ती बोंतू आणि नीती बोंतू मनशाची कथा सांगतात. आता हे जोबाचे पुस्तक घेतले जाल्यार तातून 2 रितीची बरोबरीत आसा. इंग्लिशांत आमी प्रोज आणि पोएट्री म्हणटात. कन्नडांत गद्य रूप आणि पद्य रूप. गद्य म्हळ्यार लंबायेक बरोवन वेचे. पद्य रूप म्हळ्यार कविता रुपार बरयल्ले. आता वांजेल पळया, 4 वांजेल आसात, ते गद्य रुपार बरयल्यात, ते लंबायेक बरोवन गेल्यात. तेंच कीर्तन पळया, ती कविता रुपार आसात. सो आता तुमकां कळलें पद्य म्हळ्यार कितें, गद्य म्हळ्यार कितें. आता जोबाच्या पुस्तकांत दोन्ही रितीची बरोबरीत वापरल्या. थोडे भाग गद्य रुपार आसात, लंबायेक बरोवन गेल्यात, आणि थोडे पद्य रुपार आसात. आता पुस्तकाचो प्रधान भाग काव्य रूपान आसा. पुस्तकाचो प्रधान भाग काव्य रूपार आसा. जोबान केल्ल्या एका रुदना उपरांत ताच्या तेगा इश्टांची 3 प्रवचनां दिल्यांत आणि हर एका प्रवचना उपरांत जोबाची जाप दिल्या. तुका कित्याक कष्ट आयले म्हणून ताचे तेग इश्ट सांगतात आणि हर एकल्याच्या जापी उपरांत जोब ताची जाप दिता. उपरांत जानवाये विशीं एक कविता दिल्या 20:8 या अध्यायांत, आणि जोबाच्या उतरांचो संक्षेप दिला, समरी दिल्या. हे जातच तेदोळपर्यंत परिचय नातलेल्या एलिहूची 3 प्रवचनां दिल्यान, ताचो एक शर्माव. शेवटी देवाची 2 प्रवचनां दिल्यान, देवाचे 2 शर्माव आसात, आणि हर एका प्रवचना उपरांत जोबाची जाप दिल्या. जोबाचे पुस्तक ख्रिस्तपूर्व 7व्या आणि 5व्या शेकड्यामध्ये बरयल्ले. नीतिवंत मनशाचेर येतात त्या कष्टाविषयी शिकवण दिवचोच या पुस्तकाचो उद्देश. कष्टावरवी नीतिवंत मनशाची परीक्षा जाता. हे परिस्थितींत देवाक विश्वासी रावलेल्याक शेवटी फावो तें इनाम मेळटा. मनशाचे गिन्यान देवाची अपरिमित जाणवाय आणि पदवी समजून घेवंक सकना. कष्ट एक गुट जावन उरता. हे एक लिसाव या पुस्तकांतून आमी घेवचेच आसा. आता येदोळ म्हणसर आमी कितें समजून घेतलें, पुस्तका विशयंत जेराळ जाणवाय. तर आता आमी आईचें वाचूंक प्रयत्न करया. आईचे वाचप जोबाच्या पहिल्या अध्यायांतावन विंचला. जोबाचे पुस्तक पहिलो अध्याय वळी 6 to 20 पर्यंत 6 to 22. आता ताच्या पहिले थंयसर 5 वळी आसात. त्या 5 वळींनी जोबाच्या ग्रेस्तकाये विशयंत सांगला. हांव चिंता तुम्ही हांगासर आता बायबल उक्तो करून ते सुरवेचे 5 वळी वाचचे बरें. 5 सेंटेन्सास करतल्यात मग तुम्ही करा. ते केल्ले उपरांत मुकलो ऑडिओ तुम्ही ऐका. आता हांगासर हांव लंबायेक वाचून वचना, बदलाक हर एका वळींत जे कितें आमकां शिकोवंक आसा ते आमी शिकोवंक प्रयत्न करया. वळ 6 जोबाचें पुस्तक अध्याय 1. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मध्ये आसलो. एका दिसा. आता जे कितें हांगा आमी वाचूंक वेता
ते सर्गार जावचे दृश्य वा सर्गार घडचे घडीत या वळीच्या गी पयले कितें आमी वाचता आयच्या वाचपान ते दिवना पूण तुम्ही वाचूंक जाय म्हूण हांवें तुमकां सांगलें ते संवसारांत घडचे दृश्य. आता पळया, तुम्ही पहिले नाटक पळयला आसतलो वा तुम्ही नाटकांनी ड्रामा केला आसतले. सो नाटकांत विविध दृश्य आसताले न्ही. आतांच्या नाटकांनी तशें पळोवंक मेळना, पूण पयलींच्या नाटकांनी एक सीन घरची, मागीर एक सीन पार्काची, मागीर एक सीन रोडाची वयगी, आनी ताका संबंध जाल्ले आमचे लागीं पडदे आसले, स्क्रीन्स आसले, आनी ते आमी स्टेज रेडी करतना हर एक स्क्रीन आमी घालूंक आसले. रोडाचे एक स्क्रीन, घराचे एक स्क्रीन, मागीर पार्काचे एक स्क्रीन. सो खंयचे दृश्य आसा त्या प्रमाणे आमी ते स्क्रीन ओडचे आसले. त्याच रितीन आमी हांगा घेतले जाल्यार फर्स्ट सेंटेन्स जावन 5व्या सेंटेन्सा म्हणसर ते दृश्य भुमींत घडता, म्हणजे जॉबाच्या घरा घडचे घडीत. आता 6व्या वळीत आमी सर्गार कितें घडता ते आमी समजूंक प्रयत्न करतले. आता कितें जालें, देवाचे दूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले. आता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार प्रतीक जावन पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचे पूत म्हूण कोणाक आपयला? आंच बुडव्यांक आपयला. उत्पत्ती पुस्तक 6 अध्याय वळी 1 ते 4 तुम्ही थंयसर ते वाचयेत. तशेंच जोबाचो ग्रंथ अध्याय 30 आनी 8 7वी वळ. देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार आयले म्हळ्यार हे कोण? मनशाचे पूत न्ही, बगाळ हे आंच बुडवे. मुखार पळया, तेन्ना सैतानी तांचे मध्ये आसलो. सैतानी तांचे मध्ये आसलो. आता सैतान म्हळ्यार कोण? कशें आंज बुडव्यांक कूड नांगी, त्या देखून तांकां इंग्लिशान आमी एंजलिक बिईंग म्हणटा. ते स्पिरीट, ते आत्मो, तांकां कूड ना. आता आमी मनीस म्हूण घेतले जाल्यार आमचे थंय 2 वांटे आसा. एक कूड आसा, तशेंच एक आत्मो आसा. पूण ह्या बुडव्यांक, ह्या सैतानाक कूड ना, त्या देखून आमी तांकां एंजलिक बिईंग्स म्हणटा, आंज बुडव्यां बरी आसचे म्हूण. आता आंज बुडवे देवा मुखार येताना तांचे सांगता हो सैतानी गेलो. सैतानी एका रितीन बुडवो, पूण बरो बुडवो न्ही, देवा विरोध उपराटलेलो हंकारी बुडवो. आता जायते फावटी आमी अशें चिंतचे आसा. आता तुम्ही इस्कॉलाक वता आसतना आमकां हें शिकोवंक आसलें, ऑपोजिट्स शिकोवंक आसलें न्ही, विरोध पद बरयरी म्हणून. सो आमी कितें बरयतले? हांव परिक्षेंत विरोध पद बरयरी म्हळ्यार उजवाड म्हूण आसा जाल्यार ताचो विरोध पद खंयचो? काळो. वयगी धोवें विरोध पद खंयचो? काळें. गोडशें विरोध पद खंयचो? कोडू. त्याच प्रमाणे आमी कितें बरयतले? हांव देव विरोध पद खंयचो? सैतान. पूण मगळ भोवन निबडिनो उडास दवरया, देवाचे विरोध पद सैतान न्हय. कित्याक सैतान न्हय? कितें म्हळ्यार सैतान एक बुडवो. देव कोण? देव सर्व पदवेदार आनी सर्व सत्यवंत. ताणें बुडव्यांक रचल्लें. तर सैतान केदींकच देवाचो विरोध पद जायना. कित्याक म्हळ्यार देवाची सकत संपूर्ण जावन आसा आनी सैतानाची पदवी मोठवी जावन आसा. ताची पदवी लिमिटेड, देवाची पदवी शाश्वत आनी
सर्व संगतीक सर्व वेळा कळाक सरी जाल्ली. तर सैतानाचो विरोध पद कोण? सैतान एक बुडवो जाल्ल्यान ताची विरोध पद आनी एक बुडवो, दाखल्याक मायकल वा राफाएल वैगी त्या देखून उडास्तोरा सैतान देवाक विरोध पद न्ही. कित्याक जर सैतान देवाचो विरोध पद जायचे जाल्यार सैतानाकी देवाची तितलीच पदवी आसाजे. ताका पदवी ना, ताची पदवी लिमिटेड. त्या देखून तो देवाचे विरोध पद जावंक साध्य ना. हे तुम्ही मोतीन दवरचे पयली विषय. आता कितें जालें? तोय सर्वेस्परा देवा मुखार आयलो. आता हातून आमकां कितें कळटा? कशें बोडव्यांक, बोडवे म्हळ्यार कोण? ते देवाचे सेवक, देवाचे पोस्टमॅन. जे कितें देवान ताची खबर दिवंक आसा तो ताच्या बोडव्या मुखांतर सांगता. त्या देखून ताका हांवें पोस्टमॅन म्हळें. कशें ह्या बोडव्यांक देवाच्या हाजरे मुखार येवंक अवकाश आसलो गी, तशें ह्या वायट बोडव्यांक येवंक अवकाश आसलो. पूण एक दिसा आमकां बायबलाच्या 11 पुस्तकांत आयकूंक मेळचे प्रमाणे तांकां आनी मुखार देवाच्या हाजरेन येवंक अवकाश आसना. तांकां भुमीचेर मात्र अवकाश आसतलो. जुआंक केल्लें उगडापण अध्याय 12 वळ 9 उडास्तोरा. आता मुखार वाचता पळया. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें, तूं खंय थावन आयलाय? आता देव या पडुल्ल्या बोडव्याक, हांकारी बोडव्याक ताच्या हाजरेंत येवंक सोडता. कित्या खातीर? सैतानाक ताची दाळ शिजोवंक सोडचे खातीर न्ही, बगाड देवाचो एक उद्देश जारी जावचे खातीर. समजलें की तुमकां? आता देव या सैतानाक आपणाच्या आस्थानाक, आपणाच्या हाजरे मुखार येवंक सोडता जाल्यार सैतानाक ताचें काम करूंक न्ही. बदलाक देवाचें एक योजन आसा आनी तें योजन जारी जावंक आसा. आनी तें योजन जारी जावचे ते सैतानाक कशें वापर येता म्हणून देव चिंता. आनी त्या देखून तो ताच्या आस्थानाक येवंक सोडटा. त्या देखून देव ताका विचारता, तूं खंय थावन आयलोय? म्हळ्यार तुजें बिझनेस कितें हांगा? तूं कित्या खातीर आयलोय? कोणी आमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार आमी विचारता न्ही, तूं खंय थावन आयलोय? तूं कित्याक आयलोय? वैगी त्याच रितीन हांगा देवी ताचे लागीं विचारता. आता सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें, हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. तो एक सुत्तूर स्वामी. कोण घरा बसना, बदलाक गांव भोंवते आसता, जेवंक खावंक न्हिदोंक मात्र घरा येता, ताका आमी कितें म्हणटा? सुत्तूर स्वामी म्हणटा. तशेंच हो सैतान म्हणटा की हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. आता पळया कशें ताका देवाच्या हाजरे मुखार येवंक अवकाश आसलो गी, वा कशें ताका सर्गार अवकाश आसलो गी, तशेंच ताका भुमीचेरय अवकाश आसलो. ताणे खंय जाय तें वश्येत आसलें. पळय सा पेद्रून ताच्या पहिल्या पत्रांत सांगलेलें उतर आसा. अध्याय 5 वळ 8. The devil is like a roaring lion looking to devour someone. म्हळ्यार हो सैतान या भुमीर एका भुकेल्ल्या सिंहा बरी, गोरोस घालतेल्या सिंहा बरी
आणि तो इतलो भुकेन आसा की कोण ताका मेळटा म्हूण राखोन आसा आणि मेळिल्ल्या तक्षण ताका गिळूंक तो तयार आसा. ताचें काम तें ह्या भुमीर. पळया तें सांगा तो म्हणटा हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. पळया घरा कोंबयेन पिलां काडल्यान जाल्यार आनी त्या कोंबयेक पिलां सांगता भायर सोडलां जाल्यार तेन्ना कितें करतात? कावळे मागीर गीद बोवाडो घालतात. केदाळा पिलाक धरूंक मेळटा की म्हूण ते राखोन आसतात आनी अवकाश मेळिल्लेंच पिलाक उखलून व्हरतात. तसोच हो सैतान. सांपेद्रून ताच्या पत्रान सांगलेलें आसा कोण मेळटा की म्हणून राखोन आसा. आनी हांगासर तेंचो तो म्हणटा हांव संवसारांत बोवाडो मारून आसलो. भाऊन आनी भयणीनो, पळया सैतानाक ह्या भुमीर कितें चलता ताचे विशयी ताका भारी इंट्रस्ट आसा. थोडे फावटी आमकां अशी संवय आसता न्ही की दुसऱ्यांच्या घरा कितें चलता, दुसऱ्यांच्या जिवितांत कितें चलता, ती कितें उलयतात, तांगेर कितें हाडलां, तांगेर कोण आयला, तांगेर कोण वेता, हाचे विशयी आमकां चड इंट्रस्ट. तशेंच ह्या सैतानाक भुमीर कितें सक्कड चलता ताचेर भारी इंट्रस्ट. त्या देखून तो बोवाडो काडनच आसा. CCTV ताची सगळ्यान आसा, कॅमेरा सगळ्यान गुंतात असो. मुखार सर्वेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जोबाक लक्ष दिलें? आतां येदोळ म्हणसर जोबाचे विशयी नातुरलो. आतां जोबाचे विशयी कोणे उस्तिली? देवान जोबा विशयंत विशयी प्रस्ताप केलो. म्हळ्यार जोबा थंय एक प्रामाणिकपण आसलें. ताचे थंय देवाक मानून चलचे तसलो एक स्वभाव आसलो. आनी देवाक जोबाचेर इतलो एक अभिमान आसलो की तो अभिमान, तो गौरव तो हेरां संगी वांटून घेवंक सोदता. पण आमच्या घरा जावं प्रो गोवान, जावं प्रो बायलेन, जावं प्रो भुरग्यांनी कांय इल्लें व्हड काम केल्ल्या वेळार, कांय इल्ली अभिमानाची विशय घडल्या वेळार आमी ते हेरां संगी वांटून घेता न्ही. तशेंच हांगा देव पळया तुवें म्हज्या सेवका जोबाक लक्ष दिलाय म्हूण तो विचारता. भाऊन आनी भयणीनो, त्या जोबा विशयंत ह्या पुस्तकाच्या सुरवेर अशें सांगलां पळया, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो, देवाक भियोन तो चलतालो आनी वायटाक पाट करतालो. भाऊन आनी भयणीनो, सैतानान जोबाक लक्ष दिलां. देव कितें म्हणा लागलो? तुवें म्हज्या जोबाक पळयलां इंगी, तुवें ताका नोटीस केला इंगी. जोबान नोटीस केला आनी जोब देवाच्या भुरग्यांचेर लक्ष दवरता. आमचेरी तो लक्ष दवरता. पूण आमचेर लक्ष दवरता आसतना तो आमचे थंय कितें पळयता? देव आमकां पळयत आसतना कितें पळयता हें आमी सोदून काडचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया, देव आमकां पळयत आसतना आमचें तें असलें बरेंपण पळयता. आमचें तें असलें बरेंपण पळयता. हो सैतान आमकां पळयत आसतना आमचे थंय आनी ताचे थंय असो फरक तो पळयता. म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं, पूण तो देवा विरोध उपराटला म्हूण ताका कळटा.
देवा मुखार आमकां उबे रावंक अवकाश आसा, पूण ताका देवा मुखार उबे रावंक अवकाश ना. ह्या बुकांत आसा, पूण उपरांत हांवें तुमकां सांगलें ताका संवसाराक मात्र देव सीमीत करता. तें बायबलाच्या 11च्या बुकान आमकां वाचूंक मेळटा. आतां तो आमकां पळयत आसतना आमचो संतोष तो पळयता आनी ताका अजाप जाता. कित्याक अजाप जाता? ताच्या काळजांत संतोष ना. तो संतोष, ते समाधान, ती शांती ताणें होगडायल्या देवा विरोध उपराटून. तो आमकां पळयत आसतना कितें पळयता? हांवें येदोळसो सांगले प्रमाणे आमचे तें आसची अस्कतकाय पळयता, आमचे तें आसचे अवगुण पळयता. कित्याक? ताचे तें अवगुण आसात, ताचे तें अस्कतकाय आसा, त्या देखून आमचे तें तो तेंच पळयता. पळया, केन्ना आमी सूख करता तेन्ना आमी हेरांत तें आसची सूखच सोदूंक पळयता. जर आमचें तें बरेंपण आसा तेन्ना आमी हेरांत तें आसचें बरेंपणूच सोदूंक पळयता. सैतान आमकां पळयता, सैतान आमचेर लक्ष दिता. कित्या खातीर? न्ही आमकां बरें करचे खातीर, बदलाक आमकां वायट करचे खातीर. देवान विचारलें, तुवें म्हज्या सेवका जोबाक लक्ष दिलां गे म्हूण. सैतान लक्ष दिता खंयच्या पुरा कारणा खातीर म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. भोवन न्ही भयणीनो, जर आमचे थंय असलेच रितीन हेरांक पळोवची संवय आसा जाल्यार आतां आमी कन्क्लूड करयेत, हांव देवा भाशेन हेरांक पळयतां गी वा सैताना भाशेन पळयतां. समजलें गे तुमकां? मुखार देव म्हणटा पळया, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. तेंच वाचपाच्या सुरवेर सांगलां, देवाक भियोन तो चलता आनी वायटाक पाट करता. संवसारांत ताचे सारको दुसरो कोणूच ना. हांगसर देव जोबाच्या व्यक्तित्वा विशयंत उलयता, जोबाच्या बिहेवियरा विशयंत उलयता, जोबाच्या पर्सनॅलिटी विशयंत तो उलयता. पळया, तो एक निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस. तो आपणाक भियोन चलता आनी वायटाक पाट करता आनी संवसारांत ताचे सारको दुसरो कोणूच ना. पळया, कसल्या सर्व रितीन देवान जोबाक पळयला, जोबाक पळयला. आतां सैतानाची जाप पळया. सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें, जोब बेश्टोच देवाक भियोन चलता. ताचे भोंवती, ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती तुवें एक वय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय. ताणें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वा ना तें पळय. पळया, देव म्हणालो, अळे जोब म्हणसो एकलो मनीस आसा, तो म्हाका भियोन चलता. आतां हांगासर बे म्हळ्यार ते नेगेटीव बे न्ही, बदलाक पॉझिटीव बे. कळ्ळें गे तुमकां? पॉझिटीव बे. हाचे विशीं हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां, परतून सांगूंक वचना. पूण सैतान म्हणटा, वय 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 जोब तुका भियोन चलता, पूण बेश्टेंच भियोन चलता तुका तो. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, केन्ना देव आमचें तें आसचें बरेंपण पळयत आसतना
कशें सैतान आमकां देवा मुखार सुखीदार करता. इंग्लिशान हाका एक्युजर ऑफ द ब्रेथरेन म्हणा. एक्युजर ऑफ द ब्रेथरेन. पळय, तुम्ही कोर्टीक गेल्यात जाल्यार तुमचे विरोध पाडतीचो वकील कितें करता? तुमी सुखीदार म्हणून सांगूंक तो वाद मांडटा. तशेंच तुमचो वकील तुमच्या विरोधीक सुखीदार म्हणून सांगूंक तो वाद मांडटा. न्ही? तशेंच हो सैतान देवा मुखार आमकां सुखीदार म्हणून वाद मांडटा. हांगासर देव जोबा विशयी बरें उलयता आसतना सैतान म्हणटा ना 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 ना, तो सोलो बागेवन काही नाही, तो सोलो सांत काही नाही. तुवें ताका तशें केलां देखून तो तसो जाला. हाका इंग्लिशान म्हणटात सिनिसिजम म्हूण. सिनिसिजम म्हळ्यार कालें एका बऱ्या व्यक्तीतें वा आनी एका व्यक्तीतें हर एका विशयेंत डावट करचें. जर तुका असली संवय आसा जाल्यार तुजे तें देवाचो स्पिरीट ना, बदलाक सैतानाचो स्पिरीट आसा म्हणून अर्थ. कितें म्हळ्यार सैतानचें कामूच तें डावट करचें. ताका बरेंपण पळोवंक जायना, बरें उलोवंक जायना, आनी हेरांतय बरें पळयत आसतना त्या बरेपणा विशयेंत तो दुबाव उसारता. हांगासर तेंच तो करता. तूं ताका उदार जालाय देखून तो तुजेर भक्त दाखयता. पळया, ताणें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय देखून आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात त्या देखून तुका तो भक्त दाखयता. थोडे फावटी आमी देवाक अशें कंडिशन घालता न्ही, म्हाका तूं हें करशी जाल्यार तुका हांव तें करता. पळया, सैतान हांगा तशेंच म्हणटा. तुवें ताका आशिर्वाद दिलाय देखून, तुवें ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन वेचे बरी आशिर्वाद दिलाय देखून तो तुजेर भक्त दाखयता. तूं एक पटी ताका बेसांव दिवचें रावय पळया, तेन्ना तो तुका भक्त दाखयता की ना म्हणून कळटा. पळया कसलें एक चिंताप ह्या सैतानाचें म्हणून. तो कितें म्हणटा? सैतान देवाक कमांड करता. देवाक कमांड करता. आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड. देवाक कमांड करता. तूं आपड, तेन्ना तो कितें करता तें तुका कळटलें. तो तुका शिरापतलो. म्हळ्यार सैतान चिंतलो पिडा सुलवोनी आयिल्ल्या वेळार जोब ताच्या भावार्थान दंडोळतलो म्हणून. आनी आमचे थंय तशेंच करता तो. आमी आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार, आमचेर अस्कतकाय आयिल्ल्या वेळार, आमचेर सुलवोनी आयिल्ल्या वेळार आमी चंचल जातले म्हणून तो चिंता. आनी तो वेळ ताचे कुशीन आमकां ओडूंक बेस्ट म्हणून तो चिंता. त्या देखून नेंगी मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, केदळ आमी कश्टांत आसां, केदळ आमी सुलवणेंत आसां, केदळ आमी एकसूरपणांत आसां, आमचो भावार्थ दंडोळचो, आमकां देवा विरोध दुबाव येवचो, वय की न्ही? आनी आमी कितें करूंक नजो तसलीं कामां करूंक निर्धार घेवचो, वय गी? तेंच हांगासर पळया तें टेक्नीक सैतान वापरता. तूं एक पोटी ताचेर बेसांव दिवचें रावय, तेन्ना तो हालता की नांगी पळय म्हणटा. ते देखून मुखार भोवन न्ही बडिनो, आमी सैतानाचें हें योजन आमचें थंय जारी जावंक सोडूंक नजो, आमी हालोव नजो.
सैतानाक ताचें चिंताप सूख म्हूण आमी दाखोवन दिजे. आतां देव म्हणालो पळया, सर्वेस्परान सैतानाक म्हणे, ताचे कडेन आसा तें सगळें तुजे अधीन आसा, पूण ताका मात्र हात लायनाका. उपरांत सैतान सर्वेस्परा मुखलो गेलो. आतां सैतानान कितें केलें? देवा मुखार जोबाक सुखीदार केलें. जोबाक मात्र सुखीदार केल्ले न्ही, देवाकी ताणें सुखीदार केलो. तो कितें म्हणालो? तुवें ताका आशिर्वाद दिलाय, तुवें ताका रक्षण दिलां, त्या देखून तो नितीवंत आनी प्रामाणीक जाला. हंकार पळया सैतानाचो. ताणें जोबाक मात्र सुखीदार केल्ले न्ही, बगार देवाकी सुखीदार केलें. तर आतां आमी टेस्ट करया. देव म्हणालो, ताचे कडेन आसा तें सगळें तुजे अधीन आसा, पूण ताका मात्र हात लायनाका. देवान जोबाची परीक्षा करचे खातीर सैतानाक परमिशन दिलें, पूण ताका संपूर्ण अधिकार दिवंक ना. संपूर्ण अधिकार दिवंक ना. संपूर्ण अधिकार कोणाक आसा? देवाक मात्र आसा. थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही, मूठ आमच्या हातांत, कोयती आनी एकल्याच्या हातांत. मूठ आसल्याक मात्र कोयती वापरूंक जाता. कोयतेकच धरून कोयती वापरूंक जाता, तेन्ना कितें जाता? हात लुंवता. सो आतां देवान कितें केलें? मूठ ताच्या हातांत धरून कोयती सैतानाक दिली. म्हळ्यार अर्थ इतलोच की देवान जोबाची परीक्षा करूंक सैतानाक अधिकार दिलो, पूण संपूर्ण अधिकार न्ही, लिमिटेड पावर. आतां कितें जालें? सैतानाक बारीक खुशी जाली. तो देवाच्या वा सर्वेस्पराच्या मुखल्या वा सर्वेस्परा मुखलो तो गेलो. कित्याक गेलो? ताणें आतां ताचें योजन जारी करूंक आसा, त्या देखून तो गेलो. आतां मुखार पळया, जोबाचेर कसले सकड कश्ट आयले की म्हूण. एका दिसा आतां पळया, येदोळ म्हणसर सर्गाचें सीन आसलें न्ही, तें आमी येदोळ म्हणसर डिस्कस केलें. आतां संवसाराचें सीन. आतां एक सीन जालें, आतां आनी एक कर्टन येता. आतां खंयचें कर्टन? आतां मनशाचें घर, जोबाचें घर, संवसाराचें दृश्य. आतां सैतानाक परमिशन मेळ्ळां न्ही, आनी तो परमिशन मेळिल्लेंच देवाच्या हाजीरपणांतल्यान भायर आयला. कित्याक? ताणें आतां ताचें काम करूंक आसा, आनी तो कशें ताचें काम करता म्हणून आयच्या ह्या एका जे कितें आमी मुखार वाचूंक येता थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. कितले 7 दीस आसा तितल्या मापान तो जोबाची परीक्षा करूंक, जोबाचेर कश्ट धाडूंक तो प्रयत्न करता. आमी घरा टूथपेस्ट वापरता न्ही. टूथपेस्ट आखेर जावन येताना कितें करता आमी? ते धरणीर दवरून वा मेजार दवरून त्या पोंतात हांवन टूथब्रशांत तें मुखार लोट्टा. तातूंत इल्लो पेस्ट आसा जाल्यार तो आखरेक येवन आमकां मेळचे बरी आमी प्रयत्न करता, कित्याक वेस्ट करूंक नाका. कितलो टूथपेस्ट आसा तितलो टूथपेस्ट आमकां वापरूंक जाय आखरेच्या त्या टूथपेस्टा म्हणसर. तशेंच हांगा सैतान आपणाक कितलें जाता तितल्या मापान जोबाची परीक्षा करूंक तो आतां आयतो जाला. कशें करता पळया. एका दिसा जोबाचे पूत आनी ताच्यो धुवो
आपल्या मालगड्या भावाच्या घरात जेवताले आणि दाकासोरो पियेताले. पुढे मग पळोवन न्ही पडिनो. आता मुखार पळया कितें जालें म्हणून. तेन्ना एक दूत जो भाशी आयलो आनी ताणें म्हळें, बैलांक जोताक बांदले आनी गाडवां तांचे बगलेक सरताले तेदवा साबेयांनी तांचेर दाड घाली आनी ते सगळे तांकां व्हरून गेले. तांणी सेवकांक तालवारेन जीवशी मारले आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. मुखार पळया. तो आनिकी उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, आकाशांतावन देवाचो उजो सकला पडलो आनी ताणें बकऱ्यांक आनी तांच्या गवळ्यांक लासून उडयलें. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तो आनिकी उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, कालदेई 3 दळांनी आयले, म्हळ्यार आर्मी घेवन आयले आनी तांणी करी स्वाधीन करून व्हेली. तांच्या राखण्यांक तांणी तालवारेन जीवशी मारले आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तो आनिकी उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरात जेवताली आनी दाकासोरो पियेताली तेन्ना अवचित अरण्यांतलें एक वादळ आयलें आनी तें घराच्या चराय कोणशाचेर मारलें, घर त्या तरणाट्याचेर पडलें आनी ती मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. पळय मग भोवन न्ही पडिनो. हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे, सैतान आतां ताका कितलें साध्य जाता तितल्या मापान जॉबाचेर कश्ट धाडूंक प्रयत्न करते आसा. मेळिल्लो अवकाश सुकोवंक नजो म्हूण. उडास आसा हांवें टूथपेस्टा विशयीन सांगलें तशेंच हो हांगासर करते आसा. आनी हांगासर आतां हांवें तुमकां वाचून सांगलें की कसले सकड कश्ट धाडटे आसा म्हूण तो. आनी तें केदळा मुगाळ पळोवन न्ही पडिनो. जेवून आसतना दाकासोरो पिवन आसतना म्हळ्यार केदळा सोरो आसचो केदळा फेस्ता वेळार परबे वेळार. सो हांगासर ही तसले एक संतोशाच्या वेळार असले सकड कश्ट धाडटा म्हळ्यार ताचें तें कितलें एक वायट पण बरोवन आसा म्हूण आमकां समजूं येता. पळय थोडे फावटी तुमी आयकलां आसतलें, झगडें जाता आसतना 2 राष्ट्रां मदें झगडें जाता आसतना आनी चिंत्या त्या झगड्या मदें कांय एक फेस्त आयलें जाल्यार ते दोनी पार्टीचे खादमा विराम घोशण करतात. इंग्लिशांत सीज फायर म्हणटात. म्हळ्यार ह्या दिसातावन ह्या दिसा म्हणसर आमी झूज करचें ना, कित्याक लोकांक तांचो धर्म पाळोवंक फेस्त संभ्रमूंक म्हूण. पूण हांगासर पळया सैतान तो सोलो अवकाशी दितेना. बदलाक ते फेस्त करतनाच हांगासर तांचेर हे कश्ट तो धाडटा. म्हळ्यार हो सैतान कितलो विकाळ आनी कितलो नश्टी म्हूण आमी समजून घेवं येता. एटलिस्ट तांकां तो जेवंक सोडतो ना, तो सोडूंक तयार ना. पळय हांगासर आनी एक विशय कितें म्हळ्यार सैतान सर्व रितीनी जॉबाची परीक्षा करता. आनी हांगासर तो कोणा मुखांतर पळया साबेयांनी तांचेर दाड घाली. पळया मनशा मुखांतर तो काम करता, मनशा मुखांतर काम करता. उपरांत आनी एकलो म्हणालो, कालदेई 3 दळांनी आयले आनी तांणी करी स्वाधीन करून व्हेली. पळया तांचे मुखांतरी तो आयला, तांकांय ताणें साळवयला. पळया सैतान कसल्या सर्व रितीनी तो मनशाक ताळता. पळया दुसऱ्या मुखांतरी तो ताळता, दुसऱ्या मुखांतरी आमकां तो परीक्षा करता.
आनी आमचेर नश्ट जायशें तो करता. पळय हांगासर एकलो म्हणालो कितें, आकाशांत देवाचो उजो सकला पडलो आनी ताणें बकऱ्यांक आनी ताच्या गवळ्यांक लासून उडयलें. हांगासर देवान धाडिल्लो उजो गी देवान न्ही, पूण ताच्या कामागारांनी चिंतलें हो देवान धाडिल्लो उजो म्हूण. पूण उजो कोणें धाडिल्लो हांगा? उजो सैतानान धाडिल्लो. पूण एका रितीन देवानच धाडिल्लो. कित्याक म्हळ्यार ह्या एका गडिता मुखांतर देव ताची महिमा परगट करच्यार आसा, त्या अर्थान तो देवान धाडिल्लो. पूण हांगासर ह्या गडितांत कोणें धाडिल्लो? तो सैतानान धाडिल्लो. आनी हांगासर आनी एक विशय सांगला पळया, वारें आयलें म्हूण. वय गी वारें आयलें म्हूण. आतां ह्या वाऱ्याचेर आनी सकत आसची कोणाक? देवाक. पूण हांगासर सैतानान ताची सकत वापरून जॉबाक कितलें जाता तितलें दामचें प्रयत्न केला. पूण उडास दवरया, हे सर्व कश्ट संकश्ट जॉबाचेर आयले जाल्यार आखरेक हाचे मुखांतर देवाची महिमा परगट जावच्यार आसा. आतां पळया, देवान जॉबाची परिक्षा करूंक धाडिल्लें न्ही. पूण जॉबाची परिक्षा जाता आसतना पळय म्हाका भोवन निबडिनो, दुसऱ्यांनी तांचो प्राण सोडिचो पडलो. ताच्या भुरग्यांनी, ताच्या सेवकांनी, ताच्या मनजातींनी. पळय सैतान एकल्याची परिक्षा करता आसतना कशें आनी एकल्याकी बादाक हाडटा म्हूण. दोळ्यांनी रगत नातलो म्हूण आमी म्हणटा न्ही. मुखार 20:20 पर्यंत म्हळ्यार आयच्या वाचपाचो आखरेचो वांटो, ह्या एका कश्टाक जॉब कशें स्पंदन करता, ताचें रिएक्शन कितें. तेन्ना जॉब उठलो, ताणें आपलो दोगलो पिंजलो आनी आपले केस तासले. तो धरणीर सरपडलो. दोगलो पिंजचो, केस तासचे, धरणीर सरपडचें, हें सकड दुखेची भायली लक्षणां. चिंत्या काय लॉस जालो, वा मरण घडलें, वा जर तूं तुजें पातक रडटाय जाल्यार हें सर्व त्या काळार करचें आसलें. आपणाची दूख, आपणाची बेजाराय उक्त्यान पासारचें आसलें ह्या थोड्या संकेता मुखांतर. कित्याक ताणें ताच्या भुरग्यांक होगडायला, ताची क्रिस्तकाय होगडायल्या, आनी खंडीत जावन हो एक वेळ दुखीचो, हो एक वेळ दुखीचो. आतां पळया, तो धरणीर सरपडलो. आतां हांगासर दोन रितींनी आमी तें समजूं येता. थोडे फावटी तुमी अशें पळयलां आसतलें, प्रत्येक जावन नॉर्थांत अशें घडता. हें आमच्या गांवांनी घडता, घडना म्हणून सांगना हांव, पूण चडावतो हे टीव्हीरांनी पुरा तुमी पळयलां आसतलें. भुरगीं अचानक मेल्ल्या वेळार, वा तरणाटे मेल्ल्या वेळार, म्हळ्यार अवघडाक लागून तांच्यो आवयो कशें धरणीर उलवळटात. म्हळ्यार तें दूख सोसूंक जायनासतना ती धरणीर उलवळटात. पळयलां गे तुमी, हद्दें बडोवचें, तकलेक बडोवचें आनी धरणीर उलवळचें. ताकाय आमी म्हणयेत धरणीर उलवळचें, धरणीर सरपडचें. पूण हांगा धरणीर सरपडचें म्हळ्यार हें एक आराधनाचो संकेत, भक्तीपणाचो संकेत. आपणाकच देवा मुखार
सरेंडर करचो संकेत. म्हळ्यार ह्या कश्ट संकश्टामध्ये जोबो अनबवडत्या परी आपणाचें दूख उसारिना, पगार एका भक्तिका भाशेन एका भावार्थ्या भाशेन तो दूख उसारते आसा. म्हळ्यार आपणाच्या दुखीन सयत तो देवाचें आराधन करते आसा. त्या देखून हांगा म्हणला पळया, तो धरणीर सरपडलो. ही फेल टू द ग्राउंड अँड वर्शिप्ड. साष्टांग नमस्कार करचें, देवा मुखार सरपडचें. आनी हो एक ताचे थंय आसुल्लो देखून, म्हळ्यार हाचे थंय असलो एक गूण आसुल्लो देखून जोब ह्या ताच्या लांब झगड्यांत, लांब परिक्षेंत तो जैतेवंत जाता. आतां तो कितें म्हणालो पळया, विणगो हांव म्हजे आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. पळया, जोबाक इतले कश्ट आयल्यात न्ही, पूण हे ताची परिस्थिती तो देवाच्या दृश्टेन पळयता. तो एका बुद्धवंत मनशाच्या दृश्टेन पळयता. कितें म्हणालो तो, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो. म्हळ्यार हांव कांयच नासतना ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी जर म्हजें तें हें सक्कड आसलें जाल्यार तें कोणा तावन आयिल्लें, देवा तावन आयिल्लें. त्या देखून म्हजें म्हणलें कांय ना, म्हजें म्हणलें कांय ना. त्या देखून तो देवाक अर्घां दिता. तो म्हणटा की देव म्हज्या जिवितांत कंट्रोलार आसा. म्हज्या जिविताचो रिमोट कंट्रोल म्हज्या हातांत ना, बगार देवाच्या हातांत आसा. गॉड इज इन कंट्रोल. जे कितें म्हाका घडलां कोणायच्या कारणाक लागून जावंक पुरो, पूण हांव देवाच्या हातांत आसा देखून ही सक्कड कामां देव करता देखून हे सर्व कश्ट संकश्ट देवान म्हजेर येवंक सोडल्यात देखून हांव भियेना. देवाचेर शीन उसारच्या की, देवाचेर भियोन चलच्या की, देवाक आराधन करून चलचेंच बरें. देवान दिल्लें. भाऊन आनी भयणीनो, हें आमी मतीन दवरूंक जाय. देवान जें कितें म्हजे लागीं आसा तें देवान दिल्लें. देवान दिल्लें. तें भुमी तावन आयिल्लें न्ही, तें मनशा तावन आयिल्लें न्ही, बगार देवा तावन आयिल्लें. ताच्या मोगा वरवीं, ताच्या दयाळे वरवीं ताणें म्हाका दिल्लें आसा. जर आमचे लागीं आसल्ल्यांत आमी हांकार दाखयता जाल्यार, म्हजें म्हूण आमी दबायस येता जाल्यार ताच्या की व्हरतें एक देवा विरोध चलचें तसलें काम दुसरें ना. जर आमी हरयेक देवा तावन आयिल्लें म्हूण लेखता जाल्यार तेन्ना तें देवान व्हरतना आमकां बेजाराय जायना. ते आमी देवान विसारतना पाटी दिवंक आमी खुशी मनान तयार आसतले. तो म्हणटा, सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड. ताच्या कश्टान सयती, ताच्या सलोनेन सयती तो देवाक हरसूंक, देवाचें नांव वाखणूंक तो तयार आसा.
ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉबान फातक करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचित उलोवंक ना. देवान म्हणजे जेजून एक उतर सांगलेलें आसा. नेंगी मनशाचे ग्रेस्तकाय ताचे लागीं आसच्या वस्तूंत आटापून ना. One's life does not consist in the abundance of the things he possesses. हे आमी वळखून घेवंक जाय मुखार पळोवन. जोबा लागीं इतली ग्रेस्तकाय आसली आनी ताणें चिंतूंक ना गे ह्या ग्रेस्तकायेंतच म्हजें जिवीत आसा म्हणून. त्या देखून तें ताचे तावन काडून वेल्ल्या वेळार तो संतुश्ट आसलो, तो समाधानी आसलो, तो तृप्त आसलो. आनी हाका कारण कितें? जेजूची उतरां ताणें ताच्या जिवितांत जियेली. त्या वेळार जेजू नातुरलो, पूण ताका कळीत आसलें की जे कितें म्हजे लागीं आसा तें म्हजें न्ही, तें देवान दिल्लें. पळय मुखार भोंवन न्ही भयणीनो, ताका बेन दिसलें वय, पूण त्या बियाक तो सरेंडर जालो ना. Job made his stand against fear and did not give in to panic. आमी भियेता, पूण आमी भियोन आमी कंगाल जावचे न्ही. ताणें हंकारा विरोध मेट काडलें आनी देवा मुखार तो खालतो जालो. तो आपणाच्या स्वकुशे विरोध झुजलो आनी देवाक ताणें आराधन केलें. ताणें सांगीत आसलें हें हांवें जोडुल्लें, हें हांवें केल्लें, हें म्हज्या पयशांनी आयिल्लें, हांवें गाण पिळण केल्लें, तुवें कित्याक काडून व्हेलें ना. तशें सवाल करूंक ना ताणें. तो अविश्वासपणा विरोध झुजलो, अनबिलीफ, आनी देवा विरोध तो वा देवाक ताणें सवाल करूंक ना. ताच्या कश्ट संकश्ट वेळार तो अविश्वासी जावंक ना आनी त्या देखून तो देवाक क्वेश्चन करूंक वचना. कश्ट संकश्ट वेळार तो निराशी जालो ना. जायते फावटी आमी तशें जाता. कश्ट संकश्ट वेळार आमी निराशी जाता आनी आमी कितें करूंक नजो तशें करता. तो निराशी जालो ना, बदलाक ताणें देवाचो हात पळयलो. जोब रागा विरोध झुजलो आनी त्या खातीर ताणें देवाक सुखीदार करूंक ना. Job made his stand against anger and did not blame God. भोवन न्ही भयणीनो, कितल्या अपुरबायेची लिसांवां हांगासर आमी ह्या वाचपातावन शिकल्या पळया. तर कन्क्लुजन कितें म्हणून तुमीच नियाळूंक फावो. आनी हाचे तावन कितें जिविताक लिसांवां जोडयेत म्हणून तुमी आनी इल्लो नियाळ करूंक फावो. हांवें येदोळसून तें एक्सप्लेन केलां तुमकां, पूण आनीकी इल्लो नियाळ करून तुमी तुमच्या जिविताक कितें लिसांव शिकतात तें सोदून काडूंक प्रयत्न करा. भोवन न्ही भयणीनो, जोबाच्या सगळ्या पुस्तकांत आमी पळोवचे प्रमाणे ताचो विश्वास देवाचेर आसलो. तो देवाक प्रामाणीक जावन सोल्लो. आनी हांगासर आमी किर्तनांत तेंच पळयता की देव नितिवंताच्या कानाक उलो दिता आनी नितिवंत मनशाक ताचो आदार देवूच, दुसरो कोणी ना. जोबाच्या जिवितांत तें सत जालें आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत
जारी जावंक साध्य आसा. तर हें चिंतना मोतीन दवरनो हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. कान दी सर्वेस्परा नितिवंतच्या उल्याक. चीत दिवन आयक, हांव मारतां ती बोब. उगड तुजे कान म्हजे विनवणेक, म्हज्या वोंटाचेर ना कसलेंच कपटपण. म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. तुजे तावन येवं म्हज्या न्यायाचें तीर्प, तुज्या दोळ्या मुखार उक्तें जावं सतनीत. जाय जाल्यार म्हज्या काळजाची सोदना कर, रातीचे सयत ताची तपासणी करूंक ये. सुक्षी मायेन म्हजी परिक्षा कर, म्हजें तें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. आपले हांव तुका उलो मारतां, तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका कान दी, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी विचित्र कार्यां, दुस्मानातावन पळोवंक तुजो आसरो सोदतेल्यांक तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अजित रोड्रिगस, फादर जेरोम मोरस, फादर मारी जोसेफ, फादर रोशन पिंटो हे सोगी कर्मिलीत. annalise पिंटो बेंगलूर टाउन, मेलिटा डिसोजा कैलिफोर्निया टाउन, नेल सल्डाना मलाड मुंबई टाउन, रायन रोड्रिगस बैरिन टाउन, सैंड्रा पिंटो बेंगलूर टाउन, वालेंतो कैजिटन फर्नांडिस गोवा आता अबुधाबी टाउन, जेम्स रोहित कुडुपु मंगलूर टाउन, जॉनसन फर्नांडिस नलसोपरा मुंबई टाउन, लीजा डेसा शंकरपुरा आता मस्कत टाउन, नाइजल निक्सन पिंटो हिरगण मीरा रोड मुंबई टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच म्युरल आनी रांडल कोलासो बेंगलूर टाउन काजर दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे भेद नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन फ्लोरिंडा रोजारियो बेळतंगडी टाउन, सायमन मेंडोन्सा हिरगन कारकळा टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पोर देव सासनीक पिशव्यो फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.